खुशाचे कुरवे निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे भुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सुम्याच्या भडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सुम्याची साखर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदे जियेलो. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावज जावचे खातीर प्रार्थया येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणत जाया. ताच्या कष्टा आनी कुर्सा वरवीं जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पावशी तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हण आमी मागता. त्यास क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक दसो आदी दसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक दसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक दसो आदी दसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या भडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे ताये म्हाका दिल्या तुझे तबे म्हजी मोत तूंच वडाय म्हाका राख संभाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवंक तुजी कुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालें पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता श्रेम ते सैव आंस्थिंग फॉर तुझे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोगाळी माये आम्हा सर्वां खातीर माग. ह्या सकाळच्या वेळार आमकां समी तुझ्या मुखार उबारता. माये तूं आमची आवय जावन आसाय. आमचे सगळे अस्कत काय तुका कळीत आसा. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा या आमेन. सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचेनो जेजूच्या भाग्यवन कुर्साचेर आमची नदर आमी लावया आणि सकाळच्या मागया आणि म्हणया सुम्या जेजू सुम्या जेजू हो सकाळीचो वेळ हो सकाळीचो हांव वेळ तुझ्या हातान समर्पिता. हांव तुझ्या हातान सुम्या समर्पिता. जेजू सुम्या तुझ्या जेजू भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्तान तुझ्या भोव भगवंत अमोलीक रक्तान आज म्हाका धुवन नितळ कर. आज म्हाका धुवन नितळ सगळ्या कर. बनगणितावन सगळ्या बंदकणितावन सगळ्या वाईटातावन सगळ्या वाईटातावन सगळ्या अस्कत कायतावन सगळ्या अस्कत म्हाका सुटका आणि सडवण लाभोय. म्हाका सुटका आनी सुम्या जेजू सुम्या जेजू तुझ्या रक्तान तुझ्या म्हाका रक्तान नितळ कर. म्हाका नितळ सुम्या कर. जेजू सुम्या जेजू तुझ्या रक्तान तुझ्या म्हाका रक्तान नितळ कर. म्हाका नितळ सुम्या कर. जेजू सुम्या जेजू तुझे भोव भाग्यवंत तुझे भोव भगवंत पवित्र रगत पवित्र रगत आज हांव मागून घेता. आज हांव मागून घेता. म्हजेर म्हजेर म्हज्या कुटुंबांतल्या सान्यांचेर म्हज्या कुटुंबांतल्या संदेशाचेर म्हज्या भुरग्यांचेर म्हज्या म्हज्या भुरग्यांचेर नातरांचेर म्हज्या नातरांचेर म्हज्या घराब्याचेर म्हज्या घराब्याचेर म्हज्या वावराचेर म्हज्या म्हज्या वावराचेर वावराचेर म्हज्या वावराचेर तुझे भोव भाग्यवंत तुझे भोव भगवंत अमोलीक रगत अमोलीक रगत ह्या वेळार हांव मागून घेता. ह्या वेळार मागून सुम्या घेता. जेजू सुम्या जेजू तुझ्या भोव भाग्यवंत तुझ्या भोव भगवंत अमोलीक रक्तान अमोलीक रगत आज म्हाका सुटका लाभोय. आज म्हाका सुटका आज लाभोय. म्हाका सुटका लाभोय. आज म्हाका सुटका आज लाभोय.
म्हाका सुटका लाभोय आज म्हाका सुटका लाभोय आज म्हाका जेजूच्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्ता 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 जेजूच्या भोव भाग्यवंत अमोलीक जेजूच्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्ता जेजूच्या भोव भाग्यवंत अमोलीक जेजूच्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्ता जेजूच्या भोव भाग्यवंत अमोलीक जेजूच्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्ता जेजूच्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्ता याच घडये याच घडये म्हाका सुटका लाभोय म्हाका सुटका म्हाका लाभोय. नितळ कर म्हाका नितळ म्हाका कर. पवित्र कर म्हाका पवित्र म्हाका कर. भाग्यवंत कर म्हाका भाग्यवंत म्हाका कर. भाग्यवंत कर म्हाका भाग्यवंत सुम्या कर. जेजू सुम्या जेजू. तुझे उतार तुझे उतार. जिवे आणि क्रियात्मक जिवे आणि क्रियात्मक अर्गा तुका सुम्या जेजू अर्गा तुका सुम्या पदवी तुका जेजू. सुम्या जेजू पदवी तुका सुम्या महिमा जेजू. तुका सुम्या जेजू महिमा तुका हे सुम्या पवित्र जेजू. आत्म्या हे पवित्र सायम कायच्या दिसा सायंकाळच्या हे दिसा. पवित्र आत्म्या हे पवित्र शिकाय आत्म्या. म्हाका शिकाय म्हाका. सणवायन बोर सणवायन बोर. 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 दोन्ही हात आमचे उक्ते दवरया दोळे आमचे दांपया सकाळीच्या वेळा पवित्र आत्म्याचो आदर मागया हे पवित्र आत्म्या जाय आमकां म्हणून मागया वळा पवित्र आत्म्याची दैवी संगत अनुभव करचे तर मागया वळा तो पवित्र आत्मा तुका शिकयतलो जावं फ्रास तूं कन्फ्यूज आसाय सकाळीच्या निरासपणान आसाय आयचो दीस कसो वर्सोय म्हण तुका कळीत ना तूं आडकळेक सांपडल्या बरी आसाय जावं फ्रो बेसरान आसाय जावं फ्रो घडये घडी जीव काडून चिंतना तुज्या घडी मोतीन येवनूच आसा तूं एक तराच्या बांदकणी सांपडला बरी आसाय आळसायन बोडले नाकार आत्म्या चिंतना तुज्या मोतीन कंटिन्यू कश्ट ते आसात दोन्ही हात आमचे उक्ते दवरया दोळे आमचे दांपया सकाळीच्या वेळा बसार आसाय जावं फ्रो पैणार वेते आसाय कामाक वेते आसाय खंय आसाय जावं फ्रो ह्या वेळार हे मागणे म्हणटा आसतना प्रत्येक तरान हे गायन गायता आसतना पवित्र आत्म्याची सकत तुका तुजे देवन येवं दी मात्र न्हय तो पवित्र आत्मा तुका शिकोवं दी जाणवयान बरो दी दैवी स्पिरितान बरो दी म्हणून विश्वासान मागया वेळार ये पवित्र आत्म्या जाय आमकां हे मोकळेत्म्या मागता हे पवित्र आत्म्या ये तुझ्या बोळार नवी शक्ती ये तुझ्या शांती मोगा हे पवित्र आत्म्या म्हणया आमी ये पवित्र आत्म्या जाय आमकां हे मोकळेत्म्या मागता ये तुझ्या बोळार नवी शक्ती हे तुझ्या शांती मोगा सर्गीच्या मोगाळ बापा तुझ्या आत्म्याक आयच्या दिसा आमचे धाड सर्गीच्या देण्यान आज आमकां बोर तुझ्या पदवेन आमकां बोर सर्गीची कृपा आमच्या जिवितान वळून येवं दी हे पवित्र आत्म्या आमच्या जिवितान देवने हे पवित्र आत्म्या आमच्या जिवितान देवने हे पवित्र आत्म्या सकाळीच्या वेळा म्हाका तुजी गरज आसा म्हाका मजतीची गरज आसा पवित्र आत्म्या तुझ्या दैवी स्पिरितान आज म्हाका भर म्हणून तुझ्याने परतून आणि परतून मागता ये पवित्र आत्म्या जाय आमकां हे मोकळेत्म्या मागता ये तुझ्या बोळार नवी शक्ती ये तुझ्या शांती मोगा परच्या दिसा घडली एक घडीत हांव तुमच्या म्हाका दवन परतून आमी पवित्र आत्म्याचो आधार ह्या सकाळीच्या आमी सोदून घेवया म्हाका चनू प्रत्येक तरान एक कॉल्स असो आसलो की आनी थोड्याच वेळांनी ताणें म्हणलें की तुमची OTP थोडे जायते लॉंग स्टोरी ताणें म्हणलें की OTP तुजी शेअर कर OTP शेअर करूंक वेता आसतना ह्या भयणीन उलो मारले पवित्र आत्म्या म्हाका समजय
म्हाका शिकय ती म्हणटा की एकदम ब्लायंड जाल्ल्या बरी कितें जालें म्हाका कळीत ना उलयली सगळें तिका तांकां हांवें दिलें लास्ट OTP शेअर करूंक येता आसतना सडनली म्हज्या तोंडांत पवित्र आत्म्या म्हज्या आदाराक घे OTP शेअर करता ते रायट की रॉंग म्हाका कळीत ना तूं म्हाका शिकय तूं म्हाका जाणूं हांवें बर तक्षण तिचो मोबायल स्विच ऑफ जालो स्विच ऑफ आनी तितल्या की विदीन 10 मिनट्स ती मोबायल ऑन करच्या पयलें तिचो पूत तिच्या घरा येयलो आनी म्हणालो मम्मी कित्याक घामेले तूं कित्याक गांवचे बरी आसय ती सगळी स्टोरी म्हणा लागली आनी सडनली पूत म्हणा लागलो की आनी पटी मोबायल ऑन करचे टायम घे कित्याक म्हणून आनी तुवें खंयचे शेअर करची गरज ना जाल्यार क्विकली बँकाक फोन केले सगळे स्टॉप करयले म्हज्या मोगाचे न्हू परतून तिणें मोबायल ऑन केले पूत थंयच आसलो प्रत्येक ताणें परतून कॉल केले पूत उलयलो सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जाले नाजाल्यार ती म्हणटा की लाखांनी पयशे आमच्या अकाउंटांत असले सगळे पयशे दुस्मानाच्या हातांत वेतलो एक्सोडस 14:14 देव तुज्या खातीर फायट करता सर्वेस परस तुमच्या खातीर झुजतलो तुम्ही शांत रावा जावं ती म्हणटा की 10 मिनटां आपूण उलयली सगळे शेअर केले सगळे जाले जाल्यार पवित्र आत्म्याक सुम्यान म्हज्या जिवितांत धाडले तक्षण मोबायल स्विच ऑफ जालो भूत घरा भितर एंटर जालो आनी सगळे उगडापण आयलें नाजाल्यार जितले हांवें कश्टांनी जमो केल्ले पयशे सगळे दुस्मानाच्या हातांत वेताले ह्या लुटकाराच्या हातांत वेता आसले एक घडी आमचे दोळे धांपया परतून मागे ये पवित्र आत्म्या आज तूं म्हाका जाय म्हणून दोळे आमचे धांपया हात उक्ते दवरया आनी म्हणया जोणेकली सगळी काळजांतल्यान म्हणा पयणार आसतना म्हणा वळा एक्सोडस 14:14 सर्वेस पर तुमचे झुजतलो तुम्ही शांत रावा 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 तुम्ही शांत रावा सर्वेस पर देवस तुमचे झुजतलो या वेळा तर तुमचे झुजतलो या वेळा कंच्या बंदकणीत आसा जावं तुम्ही कंच्या अडकळीत आसा कष्टांत आसा विरारांत आसा अस्कत आसा जावं देवाचो पवित्र आत्मो ह्याच वेळा रायट टू गायडनेस तुका प्राप्त करतलो ह्या वेळा वैसुमिया जेसू बघाडा बापा हो सकाळी वेळ तुझ्या हाताने मी उबारता बापा तू मोगाळ तू दयाळ तू काकुळदार तू तुझ्या भुरग्यांचो मोग करताय बापा आमच्या जणकल्याची नांवां तुझ्या हाताच्या तळट्याचेर कांतून आसात बापा एक्सोडस 14:14 सर्वेस परस तुझ्या झुजतलो तू शांत राव म्हळाय वय बापा तू आमचे झुजतलो देव जावन आसाय बापा आम्ही अस्कत बापा आम्ही निसारता बापा आम्ही सांपडटा बापा आम्ही कष्टाक वळख जाता बापा जाल्यार तू आमचो विश्वास देव आमचे झुजताय हर एका दिसा आमकां समाधान दिवन आसाय आमेन बघा चलो हे उतार पळय एक्सोडस चॅप्टर 14:14 सर्वेस पर तुमचे झुजतलो तुम्ही शांत रावा एक ल्हानशी हांवें पळयले व्हिडिओ तुमच्या मुखार हांव दवरता एका कंट्रेंत एक बापय आनी पूत आसतो रिचेस्ट बरे पयशे आसले ग्रेस आसली आनी तांकां शॉक आसता बापायक आनी पुताक बरे बरे पेंटींग घेवचे बरे बरे पेंटींग ह्या फोटे घेवचे भारी शॉक आसले आनी सगळे सुवाते खंय प्रत्येक तरान होलसेला मेळटा वॉट एवर बरे बरे प्रिंट एक्झिबिशन आसा त्या वेचे बरे पेंटिंगाचे फोटे तांणी कितले मॉल जावं दी घेवचे आनी घरा जमो करून बरे करून वण्टी लावन दवरचे अशेंच त्या कंट्रेंत एक रूल आसता की सगळ्या तरणाट्यांक आर्मी वचूंक आसते आनी ताची प्राय आसता 17 वर्सां आर्मी कसो टायम तेन्ना पूत आर्मी गेलो बापा एकलोच उरलो बघा न्हू आर्मी गेल्ल्या वेळार एका प्रत्येक मुखेलीक ताणें साल्वर करूंक वता आसतना हो तरणाट्याक इल्ले मार लागलो हो तरणाटो मरण पावलो बापायक ओटलो शॉक आपलो एकलोच पूत मरण पावलो आनी बापाय त्याच खंतीन करगते दीस काडटे रावलो एक दीस एक व्यक्ती आयलो
आनी म्हणा लागलो की तुजो पूत एकदम बरो भुरगो जावन आसलो, आमच्याच आर्मीच्या बेसांत तो आसलो आनी हांव एक व्हडल्या हुद्द्यार आसलो, म्हाका साल्वर करच्या कारणा खातीर तुज्या पुतान आपलो जीव समर्पीत केलो. म्हाका कांयच दिवंक ना, तुजे दुखेस्त काळज बुजोवंक म्हण हांव आयलां आनी हर एक दिसा तो म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. त्या खातीर एक सिंपल म्हज्याच हातान हांवें पेंट केल्ले हे पितूर हांव घेवन येयलां. कित्याक म्हळ्यार तुका आनी तुज्या पुताक एक शॉक आसा की अरे एक पेंटींग कलेक्ट करचें. त्या खातीर हे पेंटींग ह्या सुवातेर घेवन येयलां, एटलिस्ट तुका दिवन इल्लें समाधान सांगून वेच्या खातीर. बापाय रडलो, हो व्यक्ती रडलो. ते पेंटींग बापायक दिल्ल्या वेळार ह्या बापायन बापूरबायन वणटी चिपकोवन दवरले. म्हज्या मोगाचे न्हू थोड्या दिसांनी तो व्यक्ती मरण पावलो आनी प्रत्येक तरान जे कितें वील केल्ल्या प्रमाणे सगळे एक्झिबिशन म्हळ्यार हे सगळे विकच्या खातीर या कोण घेवच्याक जायते लोक त्या सुवातेर जमो आसलो आनी सगळे त्या सुवातेर थोडे थोडे पेंटींग मोलादीक पेंटींग आसते त्या सुवातेर आपोवंक लागले. हे $100, हे $300, हे $500, $1000 सगळ्यांक एलाम घालूंक सुरू केले. म्हज्या मोगाचे न्हू बरे बरे पेंटींग सगळ्यांनी घेवंक सुरू केले. तातूंत 4थ्या या 5व्या एलामाच्या वेळार ह्या भुरग्याचो फोटो, पुताचो फोटो इतलो सोबीत नासलो, एकदम डल्ल फोटो तो एलामाक येवंक लागलो. तेन्ना एलाम घालता तो फोटो पळयले, कोणी तो फोटो पसंत करूं ना, कोणाकी तो फोटो मोन नासले. जेन्ना त्या एलामाक हो आर्मीचो व्यक्ती आसलो, ह्या आर्मीचो व्यक्तीन म्हणले दिल्ले पयशे कितले सांग तितले पयशे दिवन हो फोटो आर्मीच्या व्यक्तीन घेतले. तक्षण ते असतो लॉयर म्हणा लागलो की एलाम आनी मुक्त जाले. सगळी शॉक, कित्याक इतली पुरो वस्तू आसात, आणखी बरे बरे पेंटींग आसात आनी मोलादीक पेंटींग आसात, कित्याक एलाम स्टॉप जाले, कित्याक एलाम स्टॉप. तक्षण लॉयर म्हणा लागलो की जो कोण इतल्या फोट्या पैकी ह्यो पुताचो फोटो घेता ताच्या सांगाता हे सगळे फोटे, हे घरदार एव्हरीथिंग फ्री म्हणून हांगाच्या ओनरार वील बरोवन दवरला. जो कोण पुता घेता सगळे घरदार जागो हांगा सगळे पेंटींग फ्री म्हणून मेन बॉसान वील बरोवन दवरला. वगाचे न्हू जो कोण पुता घेता मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 तेका सगळे मेळटले आनी खंयचे सोदची गरज ना. म्हज्या मोगाचे न्हू आर्मीच्या व्यक्तीक सगळे मेळ्ळे. ही एक घडीत या काणी या व्हिडिओ सांफरो जो कोण पुता घेता ताका सगळे मेळटले. म्हज्या मोगाचे आज जेजू क्रिस्ता कोण घेता आज जिवितान शांती समाधान बेसमा आशिर्वादा सगळे फावो जाता. जो कोण जेजू क्रिस्ता घेता जॉन 14:27 ताका समाधान मेळटले. जो कोण जेजू क्रिस्ता घेता जॉन 14:1 ताचे भितर कणवळे आसचेना, भिरांत आसचेना, कावचिणी आसचेना. जो कोण जेजू क्रिस्ता घेता जॉन 14:18 तो केदाळे अनाथ म्हूण आसचो ना, अनाथ म्हूण आसचो ना. आज म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या कुर्सेले जेजू हांवें तुवें आपणून घेवंक जाय, हांवें तुवें घेवंक जाय. मॅथ्यू 6:33 सोद पयले देवाचे रास. आज कुर्सेले जेजू थंय आज सोदूंक सुरू करूंक जाय. आमी कुर्सेले जेजूच्या मुळाक कुर्साच्या मुळाक आमी बसूंक जाय. हांवें न्ही तुवें ते सावळेन जियोंक जाय. हांवें न्ही तुवें. जो कोण पुताक घेता ताका सगळें मेळटा. जो कोण पुताक सत मानता तो सगळ्या बंदकडे सुटका प्राप्त जाता. जो कोण पुताचेर जेजू क्रिस्ताचेर पत्त्यानी दवरता हर एका बंदकडे ताका सुटका मेळटा. आज हांव आनी तूं एक घडी चिंतून पावया. त्या खातीर म्हणटा की आमकां जॉन 3:16 देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसाराक समर्पीत केलो. वाचचे आमी जॉन चॅप्टर 3:17 जुवा प्रमाणे शिपवार्थान 23:17 आमकां अशें म्हणटा कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसारात धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसारात धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगर ताच्या मारिफात संवसाराची सडवण जावच्या, बगर ताच्या मारिफात संवसाराची सडवण जावच्या. पुताक सत मानतल्यांची नीत जायना, पूण जो कोण ताका सत मानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सत मानिना. म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवाचे उतर म्हणटा की आमकां जाणेकल्या
कित्याक देवान आपल्या पुता संवसाराक धाडलेलो संवसाराची नीत करचेक न्ही बगार जेजू क्रिस्ता मार्फत संवसाराक सडवण लाभच्या खातीर जेजू क्रिस्ता मार्फत म्हाका तुका सुटका आनी सडवण प्राप्त जावच्या खातीर येलामाच्या वेळार एक डल्ल फोटो आसलो तो आर्मीच्या मनशाक कळीत आसता की तो डल्ल फोटो न्ही तो एक व्यक्ती ग्रेट मनीस आणि आर्मीच्या व्यक्तीनं तो फोटो घेतलो कित्याक ताणेच पेंटिंग करून दिल्लो फोटो जावन आसा आनी ताका कळीत आसा ते व्यक्तीचे मोल त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आज जेजूचे मोल कितें म्हण म्हाका तो कळीत आसा आज हांवें तुवें जेजू घेतले वयस जाल्यार सगळे तिरवे मुच्या तुज्या हातांत आज हांवें तुवें जेजूक स्विकार केले वयस जाल्यार ओनली जेजू म्हण मात्र न्ही काळजांत जेजूक स्विकार केल्ल्या वेळार आमचे भितरली संवय आमकां सोडून वेता आमचे भितरले अस्कतकाय आमकां सोडून वेता आमचे भितरले उणेपण ह्या पातकी संवयो आमचे तो सोडून वेता तर आमी जेजू क्रिस्ताक आज आपणावन घेवया जेजू क्रिस्त तें एक जावन रावया जेजू क्रिस्त तें बळवो जावन रावया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज म्हाका आनी तुका सुटका नासराय जेजू क्रिस्ताच्या नांवान बाचावी आशिर्वादा समाधान आमेन एकडी आमची दोळे धांपया मोगाळ जेजू आमच्या पातका खातीर ह्या क्रुसार तूं उमकोडलाय तुज्या भोवभाग्यांत अमोलीक रक्तान आज आमकां निताळ केलाय आमकां आशिर्वादांनी बोर्न आसाय बेसामांनी बोर्न आसाय वैसम्या जेजू संवसाराचे अस्कतकाय द्वारी आमचेर येयल्या उण्यापणाक ह्या पातकाच्या सांकळे द्वारी जायत्या पोटी आमी निसारल्या सुम्या निसारल्या सुम्या निसारल्या सुम्या संवसारी वस्तू आमी आपणावन घेतला सुम्या जावं फुरो थोड्या पटी बेत्यापणाचे संवयेक जावं फुरो वायट सांकळेक आमी आपणावन घेतला जेजू आयच्या दिसा तुज्या मोगाचो अनुभव आज म्हाका दी जेजू आज तुका स्विकार करता तुज्या कुर्साच्या सावळ्यांत हांव रावता जेजू सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका सोडय जेजू सोडय जेजू सोडय जेजू जेजू आयसीयूंत आमची कितली बाबणी आसात कितली म्हण वेंटिलेटर आसात मरण चिंतणीर आसात लास्ट स्टेजीर आसात कश्टां ते आसात वळवळटे आसात जेजू कितल्यो निराशपणान आसा कितल्या बावण जिवितान जीव आनी चिन्ना घडी घडी येते आसा कितली बावण सलवते आसा जेजू ई जेजू ई जेजू कितले बावण जिवितान कश्टावर कश्ट येला वादळात वरी आवरात वारी विपरीत पावसात वरी त्या स्वत लोक कष्ट ते आसा थोड्या जाग्यांनी पावस नासता आसतना लोक कष्ट ते आसा सुम्या तुज्या भुरग्यांक आज राखून उर आनी सांबाळ उर ह्या सकाळीच्या वेळा तुझी काकूत तुझी कृपा तुझी दैवी सकत हांव मागून घेता आमेन मोगाचेर ह्या सकाळीच्या ल्हानशी काणयेद्वारी आनी देवाच्या उतरांत आमी बळवून जाल्या आज मंगळाराचो दीस विशेष दनपाराच्या वेळार जेजूच्या बोबगेंत अमोली रक्त संरक्षण खातीर मागून आत्मी गाय पेकोवचे खातीर मागता इन्नर वुड्स आमचे पेकच्या खातीर आमी मागता त्या खातीर 245 कंप्लीट एक्झॅक्टली जॉईन जाया आनी सुमेची दैवी सकत तुमी अनुभव करा तशेंच म्हज्या मोगाची ह्या ब्रेस्तरा दुसरो ब्रेस्तर जावन एफाधा उक्ते जा विंगड सांकळे तावन तो जेजू आमकां भायर काडटलो आनी प्रत्येक त्या बंद कणितावन आमकां सोडयतलो त्या खातीर बॉम्बेंत आसली ह्या ब्रेस्तरा सांजे 6:30 7 मीस 7 तावन सवयनो विशेष आराधन ह्या जाग ताच्या मागीर तकलेला 2 जाणकल्यांच्या मागतालो ह्या व्हडा संख्या तशेंच म्हज्या मोगाचेर अनाउन्समेंट अशें आसा की 19 जुलय तावन 22 जुलय पर्यंत आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट ताबोर आश्रमांत ह्या व्हडा संख्या 19 तावन 22 जुलय म्हज्या मोगाचेर हे पेकोवणीची रिती जावन आसा सांगा एकामेकाक ह्या व्हडा संख्या बँड्राइस्ट सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च थंय तावन आमी बस आसा केल्ले आसा तुमकां पावसा वचूंक कितें कश्ट जाता जाल्यार हांगा बस आसा आनी प्रत्येक तुमी 9702957091 कॉन्टेक्ट करून बसाचो विवर तुमी घेवं येता तशेंच म्हज्या मोगाचेर 31 जुलय तावन 2 ऑगस्ट पर्यंत कोंकणी रेसिडेन्सी रिट्रीट प्रत्येक युकेंत आसलेल्या जाणेकल्या बाबण्या हांव आसतलो फर्स्ट जोसेफ एडेट त्या सुवातेर आसतलो युकेंत आसता जाणेकल्या बाबण्यांक एक मोगाचे वत्यायेचे आपण तरणाट्यानो तुमी ह्या पेकोवणेच्या रिट्रीटान भाग घेवन आत्मी बंदकणितावन सुटका आमी जोड घेवया तशेंच म्हज्या मोगाचेर
ऋषीवनांत ऑगस्टच्या 14, 15, 16 परतून म्हणटा ऋषीवना कार्मेलाइटाचे रिट्रीट सेंटर ऋषीवना 14, 15, 16 आमची वस्ती रिट्रीट आसतली. हांव आनी एंटायर टीम आसतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू नंबर 9844241785 तुम्ही व्हॉट्सअप करा नाजाल्यार फोन करून वेगळी तुमची नांवां दाखल करा. थंय सुमार जायती रुमां नात, थोडीच रुमां आसा आनी पेकोणीची विशेष रितीर वेगळीचे वेगळी तुमची नांवां तुमी दाखल करा. दिल्ली जीवन ज्योती आश्रम दिल्ली बुरारी ह्या सुवातेर आमचे ओपन आउटरीच आसतले 21, 22, 23 ऑगस्टांत सकाळी 9 वरांतून 5 वरां पर्यंत ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी सांगा. दिल्ली असले हर एकल्या बाबड्यानो आनी मागण्यांत आतां मागून सुरू करया. ह्या सगळ्या रेसिडेन्स रिट्रीटेन तशेंच कन्वेन्शनात देव जण एकल्यांक आशिर्वादांनी बेसोमांनी आज भरून दी. मोगाशनो जो कोण पुताक घेता ते सगळे मेळ्ळ्या बरी, जो कोण जेजू घेता ते सगळे सर्गीचे राजूच मेळ्ळ्या बरी. त्या खातीर हर एका वेळा जेजू ते एक सवरवया, शुभ वार्ता परगटणी करया, लिंक एकामेका धाडया. हर एका दीस देवाची उतार हर जण एकलें आयकून दी, देवाची उतरान बळवंत जावं दी. परतून देनपराच्या आराधनांत आमी मेळया, परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या नातवाची टेस्टमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की मंगळाराक म्हजो नातू हुशार नाशिल्लो आनी त्या दिसाच्या 2:45च्या मागणेन हांवें भावार्थान जेजू लागीं मागलें आनी बुधवाराक तो बरो हुशार जालो. पोत्तून बुधवाराच्या रातीक तो खूब जोरान भासतालो आनी म्हज्या पुतान म्हाका फोन करून सांगलें की चेरको पोत्तून बरो ना म्हूण. हांवें देनपाराच्या 2:45 4 PM मागणेन हांवें व्हड भावार्थान म्हज्या जेजूक उलो मारलें आनी मागलें की जेजू म्हज्या नातवाक बरी भलायकी लाबय आनी तुज्या आमोलीक रक्तान ताची सगळी पिडा शिडा धुवन नितळ कर. दोनया जेजून म्हजें मागणें आयकलें आनी आतां म्हजो नातू बऱ्या भलायकीन आसा म्हूण हांव जेजूक अर्गां आनी होगलाप दितां. साम चॅप्टर 33 वर्स 21. ताचे थंय आमचे काळी संतोसता, ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. प्रेज द लॉर्ड. अक्षय म्हणलो भाव आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. तो अशें म्हणटा की हांव BCom शिकिल्लो आनी म्हज्या गांवांत हांव अकाउंट रिलेटेड काम करतालो आनी तेन्ना म्हाका कुवेत वचपाचे अवकाश मेवले आनी हांव एक बरो फुडार बांदून हाडटलो म्हूण हांव कुवेत गेलो आनी तेन्ना वचपाचे पयले एजंटान म्हाका सांगलें की तें एक घर काम जावन आसा आनी हांव राजी जालो वचूंक. आनी थिंगा पावतूच हांव कोत्तालो घर काम खूबच कश्टाचें आशिल्लें. हर एक दीस म्हाका हें काम करूंक खूब त्रास भोगताले. हांव रडतालो आनी खंतीन बुडलो. हांवें कितें करचें म्हूण म्हाका कांय सोमतीकाय मेळनातली. केशें पूण म्हाका म्हज्या गांवांत पार्टी वचोंक जाय आशिल्लें. तेन्ना हांवें डिवायन मसीच्या पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांवें कंटिन्युअसली वाचलें आनी आतां म्हज्या गांवांत पोत्तून पार्टी येवन म्हाका 20 दीस जाले. म्हज्या दोनया जेजून म्हजें मागणें आयकलें आनी त्या कश्टाच्या जाग्यारसून म्हाका भायर काडलें म्हूण हांव अर्गां दितां म्हज्या जेजूक. तशें हांव आतां एक बरें काम सोदून आसा आनी म्हजो जेजू खंडीत जावन म्हाका एक बरें काम फाव करतलो म्हूण हांव सत मानतां आनी पातयेतां. आयजाया चॅप्टर 40 वर्स 31. पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटलें. गरुडा बोरी तांकां पाकाटे फुट्टले. ती धांवतली पूण थकची ना, ती चलतली पूण दामची ना. प्रेज द लॉर्ड. रॉबर्ट म्हणलो भाव दुबईतावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. तो अशें म्हणटा की रातीक जेवचे उपरांत सुमार 9 ते 10 वरार म्हज्या पोटान कठीण दूख सुरू जाली. ती दूख म्हाका सोसूंक जायनातली आनी त्या कारणां लागून म्हाका आख्खी रात न्हिदोंक जावंक ना आनी हांव खूब त्रासान पडलो. तेन्ना हांवें भावार्थान देवाचें उतर रिपीट करूंक लागलो आनी जेजू लागीं मागलें की म्हज्या पोटाची दूख गूण जावं म्हूण. जेजूच्या व्हड काकुतीन म्हज्या पोटाचें दूख अर्द्या वरा भितर रावली आनी आतां हांव बरो आसा. हांव म्हज्या जेजूक काळजांतावन अर्गां दितां. मॅथ्यू चॅप्टर 21 वर्स 22. जे कितेंय भावार्थान तुमी मागतात
ते सगळे तुमकां मेळटले. प्रेज द लॉर्ड. रॉबर्ट म्हणलो भाव दुबयतावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. तो अशें म्हणटा की सकाळीं मिसाक वचोंक लागोन हांवें सोनवाराक म्हजी गाडी कॅम्पा लागीं पार्क केल्ली आनी म्हाका कळ्ळें की म्हाका 85 दिरहामचें फायन लागला म्हूण आनी हांव जाय त्या खंतीन बुडलो. हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांवें कंटिन्युअसली वाचलें आनी सकाळीं, सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 4 PM मागणेन हांवें भावार्थान मागलें आनी आतां तें 85 दिरहामाचें फायन म्हज्या धन्यान भरलें म्हूण आनी तशेंच म्हजी सगळी ल्हान व्हड मागलेले मागणेक म्हज्या जेजून फावो केला म्हूण हांव म्हज्या जिवंत जेजूक अर्गां आनी स्तुती करतां. जोब चॅप्टर 42:2 तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणां.